Country Planning Department goes online. One can apply and receive permission for constructions online. Mobile range towers connectivity issues to be sorted out within a month, promises Chief Minister. Chapora fishermen begin their fishing season but lament government's apathy. A different Raksha Bandhan this time. Coronavirus pandemic forces people to bond with neighbors. Hello and welcome. This is Susan Gomes and I shall take you through the news in detail. The coronavirus cases in India have reached 18.3 lakhs after a one-day jump of more than 52,000 cases. More than 2 crore samples have been tested up to August 2nd. But there is good news coming in. Serum Institute of India to begin phase 1 and 2 of COVID-19 vaccine developed by Oxford University, and phase 1 trials of indigenous vaccine Covaxin are over. The first phase of human trial of Covaxin was completed at PGIMS Rohtak. The hospital started trial on 17 July and around 50 volunteers enrolled for this exercise. 50 people across India were administered the vaccine and the results were encouraging, said Dr. Savita Verma, principal investigator of the vaccine trial team. Goa's Redcar Hospital is also conducting phase 1 trial of Covaxin. Drugs Controller General of India has given green signal to Pune-based Serum Institute of India to conduct phase 2 and 3 human clinical trials of the COVID-19 vaccine candidate developed by Oxford University. As per the study design, each subject will be administered 2 doses 4 weeks apart. First dose on day 1 and second dose on day 29th, following which the safety and immunogenicity will be assessed at predefined intervals, an official said. A single day jump of 52,972 COVID-19 cases were reported in India. In last 24 hours, around 771 deaths were reported and 40,574 patients have recovered. India has reported 18,03,695 COVID-19 positive cases till date, and the active cases have crossed 5.79 lakh mark. 38,135 deaths are reported and more than 11,86,203 patients have recovered. Here are 5 worst hit coronavirus states. Maharashtra is leading with 4.41 lakh mark of COVID-19 cases, followed by Tamil Nadu 2.57 lakh, Andhra Pradesh 1.58 lakh, Delhi 1.37 lakh and Karnataka 1.34 lakh. Almost 2 lakh COVID-19 cases were reported worldwide in single day. The COVID-19 cases have crossed 1.82 crore mark. 6.93 lakh deaths are reported and more than 1.14 crores have recovered. Here are the 5 worst hit coronavirus nations. United States is leading with more than 45.23 lakh cases, followed by Brazil 26.62 lakh cases. India is third worst hit nation with 18 lakh cases, Russia 8.50 lakh cases and South Africa with 5 lakh cases. Bureau Report, Goa 365. As coronavirus infections keep on rising, the disquiet among the people is rising. It is not a full-blown panic, but people are both scared and defiant. Plasma therapy has already started in Goa and 2 patients are undergoing treatment with plasma therapy, Chief Minister Pramod Sawant said on Monday. प्लाज्मा थेरपी स्टार्ट केली. हांव एक्चुअली कॉंग्रॅच्युलेट करता आवर टोटल हेल्थ टीम. ओके, दे स्टार्टेड एंड इट सक्सेसफुली इट इज गिवन फॉर द 2 पेशंट्स एंड दे आर रिकवरिंग. A ruckus was witnessed at Mangur Hill containment zone after locals set on indefinite hunger strike, alleging total negligence by the government. Police were called in to pacify the situation. Ward Councillor Saifullah Khan was later detained by the police. आमी जो उपास सर्जनाचेर बसलेले कित्याक लागून जे आमकां बाबा हांगा जे मांगूरकारांक कितें तरी बरें मेवपा जाय, बरें पावपा जाय अशें म्हणून. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां जे आसा ते आमचे लोक मांगूरकार आसात तांकां रियली त्रास जाल्ले आसा, ताका लागून आमी बसलेले आसा. आनी हांव मागता की जे गव्हर्मेंटान आमकां जे जाय गरजेचें आसा तेजेर आमकां पूर्ण करपाचें हें मागता. आमी परतून आतां मडगांव कलेक्टरा कडेन वयतात. सो त्या भाशेन आमकां आयज
भूक हाडता बसले थंयचे हेला तुम्ही जाणा आसले कशे त्रास जाल्ले आसा ते 11 persons tested positive for coronavirus in Velipali. One infected person was working at the industrial estate in Verna. पयर आमगे एक पेशंट मेळ्ळो तो वेर्ना कामां वयतालो तेजे सरावंडिंगा मागीर एक भुरगो मेळ्ळो पूण काल जेन्ना टेस्ट केले आमगे एक फॅमिली संपूर्ण टेस्ट केलेली तांकां 10 टेस्ट केले तितून 9 पॉझिटिव्ह मेळ्ळे तेज कारणान मागीर हांवें मामलेदाराक फोन केलो कलेक्टराक फोन केलो आनी डेप्युटी सीएमाकय फोन केलो तेमी सांगलें म्हाका आज जे टेस्ट करतले तेजेर अवलंबून सगळें आसतलें कित्याक आज जर आनी वाडलें जाल्यार तो कंटेनमेंट झोन जातलो नाल्यार रिस्ट्रिक्टेड एरिया करया म्हणून सांगलें. Ramesh Naik Raut, Hiru Mahale, Shyam Chari from Margaon and Vasco. The Town and Country Department is now online. The Chief Minister Pramod Sawant and TCP Minister Babu Kavlekar on Monday announced that the department was starting the applying and issuing online permissions for constructions from today as means of ease of business. He also promised to sort out the connectivity, mobile tower issues within a month. The Chief Minister welcomed the step by the TCP Minister to start online applications and permissions. It will be on trial basis for 3 months and as of now only for single dwelling units. आयज जे आमी सुरवात केल्या त्या सुरवाती वयल्यानच आमकां ह्या आयज गोंयकाराक सगळ्यांक आमच्या इज ऑफ बिजनस म्हळ्यार कसलेंय जेन्ना सिंगल फॅमिली ड्वेलिंग युनीट जर आमी घालतले तर तांकां कसलोच पावटी पडची न्ही. TCP मिनिस्टर ह्या नात्यान हांव म्हणजे दोनूय CTP आनी एंटायर टीमीक हांव तांकां शाबासकी दिता परवी दिता की तेमी ताबडतोब हे आमच्या शॉर्ट पिरियडा भितर ही ऑनलायन सगळें लागू केल्लें आसा आनी आयज आमकां 30 जुलय त्या नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें आसा आनी फाल्यां साकून जेन्ना आतां फॉर्मल जे आतां लॉन्च जाल्लें म्हणजे उद्घाटन जाल्लें आसा सीएमाचे हस्ते आतां हेजे फुडें जाल्लें आसा की पॉझिटिव्ह विचाराचे सीएम आमकां लाभिल्ले आसात. फुल्ल तेमी आपल्या आपल्या डिपार्टमेंटाक काम करपाक आमकां फ्रिडम दिल्लें आसा. तुमच्या डिपार्टमेंटाक काम करता आसतना लोकांक कितें बरें आसतलें लोकांक सुविधा मेळटली लोकांक कमीच कमी त्रासा भितरच्या कांय गजाली घडपाक जाय लोकांक अननेसेसरी त्रास जावपाक जायना हें तेंचें स्ट्रक्चर आसा आनी त्या आदाराचेर घडलेलें आसा तेन्ना सगळ्या आमच्या टीमीक हांव ह्या नवीन ऑनलायनी खातीर परवी दिता. टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट हांच्यांनी हांच्या ऑनलायन आपले बिल्डिंग प्लॅन एप्रूव्ड ही सिस्टम सुरू केल्या under the leadership of our town planning minister and deputy CM Mr. Chandrakant Urf Babu Kavlekar. Both the chief town planner Matthew Rajesh Dogo Hangasar in collaboration with our Goa Electronics Limited हांच्या बरोबर मेळून जो बिल्डिंग प्लॅन एप्रूव्ड ऑन ऑनलायन सिस्टम खरोखरूच हांव तांचे कॉंग्रेच्युलेशन्स करता. इनिशियल स्टेज इट इज फॉर द सिंगल ड्वेल हाऊस फॉर द इनिशियली फॉर 3 months ऑनलायन आनी ऑफलायन चालू उरतलें. ईज ऑफ डुईंग द बिजनस हाजी एक स्टेप फुडें म्हणपाक कांयच हरकत ना की टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट 21 वर्सां खंय तरी फाटीं आशिल्लें तें एक स्टेप आतां फॉरवर्ड वचपाक लागलेलें आसा की राज्यांतल्या पुराय लोकांक नॉट फॉर ओनली इन द अर्बन एरिया बट इन द रुरल एरिया ऑल्सो दे कॅन एप्लाय ऑन द ऑनलायन एंड दे कॅन टेक द प्लॅन बिल्डिंग प्लॅन एप्रूव्ड ऑन ऑनलायन सिस्टम. तांचो कोण इंजिनियर आर्किटेक्ट आसा तो आपल्या ऑफिसानूच बसून डायरेक्टली प्लॅन एप्रुवलाक मागतलो. वॉट एवर द थिंग्स टेक्निकल कितें जर क्रायटेरिया आसत दे इन्फॉर्म हिम म्हणजे जो प्लॅन तांकां ऑफिसान येवन एप्रूव करपाक एकदां 3 म्हयने लागता ती गजाल आतां 3 ते 4 दिसांनीच जावपाक शकता. The Chief Minister said that they were discussing the issue of permissions for mobile towers and the issue should be sorted within a month. And that should take care of a large extent of the connectivity issues in the state. Regarding the connectivity, okay, थोड्या दिसांनी म्हणजे आमी परमिशन्स आसा कदाचित ह्या एक 15 दिसाच्या भितर बऱ्याच जाणांनी टॉवरांक परमिशन्स मागला त्या खुबश्या जाणांक टॉवरांक परमिशन दिवपाचें आसा. एक 15 दिसाच्या भितर बऱ्याच जाणांक परमिशनूय मेळटलें कारण वन्स इट इज फायनलायज कारण एकदां आमी एप्रूवल बाकी कोणाक त्रास पडचो न्ही म्हणजे एक कन्सर्न पेरंट डिपार्टमेंट ठरून ताज्या मार्फतूच गव्हर्मेंट ज्या ज्या जाग्याचेर गव्हर्मेंट प्रिमायसीस आसा गव्हर्मेंटची जागा आसा एक रेंट फिक्स करून तांकां बाकीच्या कोणाच कडल्यान आनी वेगळी परमिशनां न घेता कनेक्टिविटीचो इशू सॉल्व करपा खातीर गव्हर्मेंट एक प्रोग्रेसीव स्टेप्स फुडें घेत आसा. बट आय थिंक इट वील मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 15 days to 1 month हो प्रॉब्लेम रिजॉल्व जाता. Amar Chawaria for Goa 365 from Panaji. We shall slip into a short break. Don't go away.
Welcome back. The South Goa Planning and Development Authority has taken a decision to hand over the wholesale fish market's land to the Fisheries Department. An MOU will be signed to develop the market through the central funds. Ramkonkars also met SGPDA chairman demanding a place for them. Margaon MLA Digambar Kamath and Fatoda MLA Vijay Saresa also attended the meeting. ती SIDC फंडाचे करपाक गेल्ली आनी तेजो एस्टिमेट जाल्लो 18 CR. आतां आमी डिसायड केलां आमकां प्रपोजल येयला फिशरीज डिपार्टमेंटासून ती लँड तांकां हँड ओवर करपाक फिशरीज डिपार्टमेंटाक आनी अंडर सेंट्रल फंड ती हें करपाक डेवलप करपाक. सेंट्रल फंड अरावंड मॅक्झिमम 50 CR मेळटा तितले 60% सेंट्रल गव्हर्मेंट जाता एंड 40% स्टेट गव्हर्मेंटान घालपाक जाय. ते रापणकार येयले आनी आमकां थोडी सेपरेट टीम उडयले. लोकल फिशरमॅनां दवरलो थिंगा आमी थोडी तांकां दितले आनी थोडी रापणकारांक दिवपाक ते एक डिमांड येयला तेंगेलो तें सांगिल्लो आमी. आनी म्हणटा ते एक वेजिटेबल वेंडर जे आमगे मार्केट आहा पळय तेंगे एक तेणे एक आमकां लेटर केल्ली. तेंगे शॉपां आहाय ती तांकां आमी शॉपां कलेक्शन करता आनी ती सगळी ओपन आहाय. तेणे एक लेटर केल्ली आमकां हें घालपाक शटर घालपाक परमिशन दीत म्हणून. ते आमी डिस्कस केलां आनी रिजेक्ट केलां. सरकारा कडेन पयशे ना ताका लागून मेळपाक कुस्तार जाता जाल्यार आमी ठरलां की ते फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन दिवचें बांदपाक. MOU करचो तांचे कडेन. कंडिशन अशें की आज आमी हँड ओवर करता बांदून जातकीर परत ते PDAक दिवचें. सरकारान होलसेल मार्केट करता जें हांवें स्टार्ट केलें 12 कोटी रुपयाचो टेंडर दिवन आनी कन्सल्टंट डिसायड केलो. आज सरकारा कडेन ती तांक ना. सरकार नवें राजभवन बांदपाक जें गव्हर्नर नाका म्हणटा तें बांदूंक तयार आहा पूण मार्केट जें जाय तें करपाक सरकारा कडेन पयशे ना. सो प्रायम मिनिस्टराची एक स्कीम आहा जे स्किमीक ते म्हणटात प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना. Sandeep Tankar for Goa 365 from Margaon. Shapura fishermen on Monday performed the traditional Nariyal Puja and released the coconut into the sea to mark the start of the fishing season. However, they have a number of complaints that the fishing jetty is neglected and in absence of a police guard, some antisocial elements come there during the night and drink alcohol. Shapura fishermen say that they cannot send their boats out in the sea for fishing because of the sandbar that forms near the jetty. They say their repeated representations to the fisheries department have fallen on deaf ears. वर्ष पद्धतीप्रमाणे आमी एक भांगराचो धाकटोसो नाल करता आनी आमी धाकटे बोटकार तरी आसतना आमी ही सेवा देवाची म्हणून करता आनी आमी वर्ष पद्धतीन तो सोडटा कित्याक आमचे फुडें बरें जावंक जाय म्हणून. पूण आतां आमी सांगपाचें इतकें म्हणजे आहा आतां आमकां 2-2.5 वर्सां जालीं आमची सबसिडी येयना. सदांच आमी ते सबसिडी लागून झगडटा. आतां तरी देवान तेजे बूथ घालची तसल्यान ती आमची सबसिडी हाडून दिवची. पूण आमची अशी परिस्थिती आहा की आमकां ते सँडबारान खंय पळय सगळे आमचे रेंव येवन साडटा आनी ज्या टायमार आमच्यो बोटी वर्सांत आमच्यो 2 म्हयने तरी लेट वता. कित्याक लागून जाणा आमकां हो प्रॉब्लम जाता की ह्या सरकारान येवन ते पळोवचें. आनी आमचो एक मिनिस्टर जालो फिशरीज मिनिस्टर फिलीप नेरी तेणी येवन पळोवचें की आमचो बाबा खरोच हो प्रॉब्लम जाता. आनी आमकां ह्या बोटकारांक कितें जाता हाय टायडाचेर गेले काय ना 8 वयता आनी रोखडेच 6 वरांनी येयले की आमकां रोखडेच वयता म्हणून आमकां भायर एक 1.5 वर लागता आनी येवपाक 1.5 वर लागता. फकत आमचें फिशींग जाता तें 2 वरां. आमी त्या हेजेर कशें बिझनस आमचें चलोवपाचें आमकां हांगा वचपाक भायर मेळना. हें जाता तिडकीन पोट तिडकीन हें सरकारान हांगा लक्ष घालून ह्या बोटकारांचो अथवा कोण धाकटे व्हडयो घेवन वता तेंचो प्रॉब्लम सोडचो. The chairman of Shapura Boat Owners Fishing Cooperative Society said that there is a lot of trash left behind by people coming during the night time to drink alcohol. He said the jetty is in a dilapidated condition and the government pays no attention to their pleas. शापोरा जेटीचे सदांच हांगा रातचे होलसेल म्हणटा आनी बार्रां बंद म्हणटा आनी होलसेल म्हणटा चालू. हे तर हांगा सदांच पळय डेली हांगा पळय येवंक आतां आमचे हितून भरलेले आहा पळय बाटल्यो सोऱ्याच्यो स्टॉक डेली आमकां सदांच साफ करचें पडटा. पळय जाल्यार कोण फोडलेले आसता कोणाच्या पांयांक लागपाचो तो भंय आसता. आनी सर्व सांगता गव्हर्मेंटान कितें सांगलें सगळ्या जेटीचेर पुलीस दवरतलो LED लायट चॅक करतलो. पूण हांगा पळय जाल्यार राशी तुमकां दिसता पळयल्यात तुमी हांगा कितें आहा त्यो बाटल्यो काडून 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 वाज येता. कशें काडटले वाज येयलो काडून आमकां हें गव्हर्मेंटान कितें तरी एक्शन घेवंक जाय. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Shapura.
Skill Development Minister Vishwajit Rane on Monday launched the online admission for ITI and student data management systems. The launch was conducted in the presence of Secretary of SDE CR Garg, Director of SDE Deepak Desai and CEO of Go Electronic Limited Revati Majumdar. The Department of Skill Development and Entrepreneurship has digitized the entire admission process. There is no need to buy the hard copy of prospects. A complete history of the student right from admission to placement will be available online. आज आम्ही मुद्दाम ऑनलाईन रजिस्ट्रेशनचे चालू केले आसा पण ऑनलाईन पोर्टल म्हणजे फक्त ऑनलाईन पोर्टल न्हू आयज कोविडाच्या टायमान आमकां विचार करचो पडटा की कशें कितें पावला फुडें घेवंक जाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे एक विजन आशिल्लें की मूव टुवर्ड्स अ डिजिटायज इंडिया आनी स्किलिंगाचेर खूब तेंचो भर आहा आनी खूब तेंचो भर आसतलोच कारण आयजच्या दिसा आमी भुरग्यांक फक्त एडमिशन ऑनलायन दिवपाचो प्रश्न ना पूण एक ओवरऑल कॉम्प्रिहेन्सीव पोर्टल ते आमी ह्या तरेचे तयार केल्ले आसा जे सगळे गोष्टी प्रॉस्पेक्टस पासून पेमेंट पासून सगळे ऑनलायन जातलेच त्याच बरोबर पेमेंट ते सगळे गोष्ट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह त्याच बरोबर पेरंट्स जे आहात तांकां एक वेगळे तरेचे इन्फॉर्मेशन जे सगळे ऑनलायन गावतले स्टुडंटाचो अपडेट कितें आहा स्टुडंट कसो शिकता स्टुडंट्साक मार्क्स कितले पडल्या समजा इंडस्ट्री पार्टनर आमचे जे आहा तांकां एक वेगळे तरेचे ट्रेडचो भुरगो जाय तांकां ऑनलायनूच गावतले इन्फॉर्मेशन खंयचो भुरगो खंयचे मार्क्स घेतले कितले पर्सेंटेज पडले म्हणजे तांकां आमकां विचारपाची गरज पडची ना आमी एक इकोसिस्टम तयार केल्लें आसा रोबस्ट इकोसिस्टम जेंचे सहकार्यान आमी केल्लें आसा जे माध्यमांतल्यान इंडस्ट्रीक बी जी म्हायती जाय ती गावतली पेरंट्साक बी जी म्हायती गावतली त्याच बरोबर आमकां ऑप्शन्स आनी तरेतरेचे गोष्टी आमी ह्या पोर्टलाचेर अवेलेबल आसतले. Amar Charya for Goa 365 from Panji. We shall slip into a short break. Stay with us. Welcome back. Coronavirus has brought about many changes in human lifestyle. Among them, one was observed during Raksha Bandhan. People went beyond blood relations and tied Rakis to their neighbors. A different type of bonding was witnessed during the Raksha Bandhan celebration on Monday. Coronavirus has brought about many changes in human lifestyle. Among them, one was observed during Raksha Bandhan. People went beyond blood relations and tied Rakis to neighbors. A different type of bonds were witnessed during the Raksha Bandhan celebrations on Monday. Various types of social dimensions were seen during Raksha Bandhan amid testing times of coronavirus. As brother is far away or in another state, a sister tied Rakis to next door neighbor considering him a brother, say some sisters, while some shop owners displayed their patriotism, stating that they won't tie China-made Rakis and won't sell them either. Watch. सध्या रक्षाबंधन म्हटलं एक पवित्र बंधन ज्या भावा बहिणीचे एक पवित्र नाते जे आम्ही अतूट या राखीच्या इथून आम्ही बांधतात पण सध्याची परिस्थिती अशी असा की हांगसरूच न्हू आख्या वर्ल्डान की ना बहीण भावाकडे वचपाक शकता ना भाऊ बहिणीकडे येवपाक शकता सो आता आम्ही कितें करता आमचे जे शेजारी आहा मानलेले भाव जे आहा तांकां राखी बांधून आमी आमची आतां उमेद बघयता कित्याक परदेशान आहा भाऊ आमी पयलीं कितें करतालीं राखी 8 दीस 15 दीस पयलीं आमी घेवन तांकां धाडटालीं पोस्टांतल्यान धाडटालीं पूण सद्या ती परिस्थिती ना आमी भायर वचपाक शकना ना तांकां धाडपाक शकना खंय वचपाक म्हटल्यार आतां भंय दिसता सद्याची परिस्थिती तशी जाल्या आनी साद्या आमकां पोस्टा वचपाक सुद्दां भंय दिसता सो आतां आमी राखी घेवन आतां शेजाऱ्यांक बांदतलीं आनी आमची आतां उमेद भागयतलीं आनी कितें करतलीं ते अर्दी राखी आमची नेवीचे लोक व्हरताले ह्या फावटी नेवीचे लोक नाच जे पोस्टान धाडपी आसतात आनी तेच्या खातीर कोविडा खातीर लोकांनी चड सेल जावना आमी पर्चेसींग अर्देच केला ह्या वर्साक जे करताले 100 रुपयाच्या जाग्यार 50 रुपयाचे पर्चेसींग केला आनी आतां आज लास्ट डे म्हणून मातशी गर्दी फाटल्या दिसांनी आमी सामकेच गिरायक कमी आसलें जाल्यार सद्या आमकां थंय गेल्यार क्वॉरंटायन रावपाक जाय बॉम्बे गेले जाल्यार क्वॉरंटायन रावचें पडटा तेज्या खातीर आमी बॉम्बे वचूंक ना आनी ते बॉम्बेचे जे वेपारी आसा पळय ते सांगता आमी तुमकां हेचेर वॉट्सॅपान हे धाडटा फोटो आनी तेतून तुमी सिलेक्ट करा आनी आमी पयशे पयलीं एडवान्स धाडा कितले जाता ते मागीर आमी तुमकां धाडटा म्हण पण तेंचेर विश्वास कितें दवरपाचो दुसरी चायना ह्या फावटी सगळ्यांनी एवॉयड केला म्हणून आमी चायनाची हाडूंकच ना अजिबात हाडूंक ना एक पीस हाडूंक ना आनी आमकां हेच्या फुडें चायना नाकाच इंडियनूच आमच्या हेका आमी गिरायक घालतले.
BJP Mahila Morcha Karyakartas tied Rakis to staff of Pernem police station and traffic cell. Coronavirus is hovering over the Raksha Bandhan celebrations, so people celebrated Raksha Bandhan in house watch. Shiroda BJP Mahila Morcha under the leadership of Shiroda MLA Subhash Shirodkar tied Rakis to doctor, nurses and staff serving the patients in COVID care centers. Hirumale, Sandeep Kamulkar, Prahad Sawadekar and Sandeep Toyekar for Goa 365 from Vasco, Pernem, Sawadde and Margaon. With the lockdown announced in March and gyms closed since then, a group of fitness freaks have chosen cycling as an alternative for their daily dose of exercise. The group Port Town Cycling Club have taken cycling as a form of exercise and have been cycling around 60 kilometers a day and over 100 kilometers on Sundays. The group, which began with a few people, later went on to have around 20 members with more people joining the club every passing day. Damodar Lutlikar said the group on Sunday had cycled to Chandrashwar Temple in Paroda in Salsette from Vasco and returned back covering over 112 kilometers. Listen to what they have to say about their other plans in future. स्टॅमिना वाडटा आनी आतां पयलीं कितें हांव एकटोच भोंवतालो सायकल घेवन एकटोच वयतालो खंय खंय म्हणल्यार कुट्टाळे कोलवा ओल्ड गोवा सिंगल वयतालो हांव मागीर कितें जालें दामून म्हाका म्हणलें कितें आमी अशे ग्रुपान वयता तूं जाय जाल्यार तूं जॉयन जा तूं एकटो भोंवता न्हू तूं आमच्या कडेन यो म्हणपा लागलो म्हणलें दामू ओके म्हणलें दामून डन केलें मागीर आमी 100 किलोमिटर स्टार्ट केलें वचपाक पयलीं आमी ते सायडीन गेले बेती बिट्टना मयेम तशें करून मागीर ओल्ड गोवा पेरियन येयले आनी मागीर तो व्हडलो रावंड जालो आयज आमी परत चंद्रेश्वर परत वचोन सावड्डे वचोन रिटर्न येयले आमचे अशें आतां करून करून 150 किलोमिटर 120 किलोमिटर 100 किलोमिटर हे आतां आमचे एवरी संडे सॅटर्डे हे आसतात रावंड आनी तेन भायर डेली सांजचे 5 सुमार आमी भायर सरता वचपाक डिसायड केल्लें आसना ऑटोमॅटिकली रूट तकलेन येयलो आमी वयता जाय थंय वयता म्हणल्यार मिनिमम आमी चलयता दिसाक ऑन एन एवरेज 60-70 किलोमिटर्स चलयता डेली 3-4 म्हयने जाले आनी आमी सगळे स्पोर्ट्समॅन आनी फिटनस फ्रीक आमी सगळे जिमान वचपी जॉगिंग वचपी आनी सगळ्यांक व्हडलो प्रश्न आमकां आयलो की आतां जीम बंद जाल्ल्या कारणान आमी फिटनस करतले कशें सो आमी पयलीं एकलो वताले सायकलींग आमी चिंतले आमी सगळे सायकलींग करया पयलीं हांवें चिंतलें सायकलींग करया सायकल घेवन आमी वताले एकलो वताले हांवूय वतालो तशें ते वताले पूण आमी सेपरेट वताले इंडिविज्युअल वताले मागीर स्लो एकामेकांक आमी सांजचे मेळपाक लागले ग्रूप जालो व्हडलो पयलीं आमी कुट्टाळे वताले 20 किलोमिटर 30 किलोमिटर करता करता ग्रूप वाडलो आतां आमी 50 किलोमिटर डेली एक एवरेज 50-60 किलोमिटर आमी भोंवता सोशल डिस्टन्सींग फॉलो करून कित्याक प्रत्येका कडेन आपली सायकल आसना कारणान आमी डिस्टन्स मेंटेन दवरता सोशल डिस्टन्सींग मास्क आसता तोंडाक मास्कूय आसता रायड करतना आतां जाला की जाले 3 म्हयने की 4 म्हयने आमी डेली वता. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and subscribe our YouTube channel Goa 365 TV. Or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.